मपा विमानतळाच्या आणि तुये इलेक्ट्रॉनिक सिटीच्या बुनियादी फातर बसोवपाच्या सुवाळ्याक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 13 नोव्हेंबराक गोंयांत येतात. 13 नोव्हेंबराक सकाळच्या 10:30 वरांचे श्यामप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर हो सुवाळो जातलो अशी माहिती गोवा भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकर हांणी दिल्या. तशेंच प्रधानमंत्री 1,000 आनी 500 नोटी बंद करपाच्या निर्णयाचेर भाजपान स्वागत केला. 500 आनी 1,000 नोटी बंद केल्ल्या कारणान देशातल्यान भ्रश्टाचार सोंपतलो आनी देश प्रगतीच्या वाटेर चलतलो अशें तांणी मुखार सांगलां. आरडीएक्सको खातीर पणजेच्यान सुशील शुक्ला. चलनांतल्यान 500 रुपयाची नोट आनी 1,000 नोट वेटो केली. ह्या हितूंतल्यान एक सगळ्यांक बरी मेसेज गेल्या की ह्या हितूंतल्यान जो काळो पयसो आसा तेजेर आळाबंद येतलो, भ्रश्टाचार कमी जातलो, जी साठेबाजी करताली ती सोंपतली, ह्या हितूंतल्यान देश प्रगती कडेन वतलो. त्या खातीर आमी नरेंद्र मोदीजी आनी सगळ्या सरकाराचे आमी अभिनंदन करता की एक धाडसी निर्णय तेणे घेतलेलो आसा. त्याच बरोबर 13 तारखेर प्रधानमंत्री गोंया भितर येतात आनी 10:30 वरांचे सरकारी कार्यक्रम आसा. त्या हितूंतल्यान 10:30 ह्या कार्यक्रमाक मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट तुवें इलेक्ट्रॉनिक सिटीचे गुन्ह्याचो फातर त्या दीस बसयतले श्यामाप्रसाद मुखर्जी हॉलान. त्या खातीर परत एक फावट आमी केंद्र सरकाराचे धन्यवाद दितात, कारण येदे व्हडले प्रकल्प तेंच्यांनी आमकां दिले. सादारण 2004 पासून हे कामाक सुरवात जाल्ली आनी 12 पर्यंत काँग्रेस सरकारान कांयच करूंक नाशिल्लें. तेंचे ज्येश्ठ नेते किंवा प्रदेश अध्यक्ष उलोवपाक लागल्या की ही देन आसा ती काँग्रेस पक्षाची म्हणून. खरें म्हणजे लुईझीन फालेरो केंद्राक आशिल्ले नॉर्थ इस्टा गांधीचे कडेन सोनिया गांधीच्या फॅमिली कडेन घनिश्ट संबंद आशिल्ले. ते जाय जाल्यार तेन्नाय ते काम सुरू करूंक शकताले, पूण तेंच्यांनी कांयच करूं नाशिल्ले आनी फुकटचे श्रेय घेवपाक ते पळयतात. हे हितूंतल्यान ज्या वेळाचेर आमी मांडवीच्या पुलाचो 3रे पुलाचो फावंडेशन स्टोन बसयलो त्या वेळाचेर सुद्दां आमकां फंड दिवपाक तेंच्यांनी अडचण केली आनी मागीर जायना म्हणटकच नाबार्डा कडल्यान आमकां लोन घेवचें पडलें आनी त्या पुलाची सुरवात जाली.